आम्ही 31 मे स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर डेडलायन दिल्ली हांवेनूच म्हज्या बरोबर आमचे पणजेचे आमदार आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश बोरसरच आसा, CCB आनी तेचे सगळे मेयर्स रोहित बोरसराक तेय सगळे जाण आसा. स्मार्ट सिटीचो इंजिनियर आमच्या मायक लायन मरे सांगतलो पुरो तू मायक सारखं संतोष पाटील 31 मेची तारीख पुराय जाल्या उपरांत आवाज पयर बाबुशानूय स्वता इन्स्पेक्शन केलें, काही गजालीचे इन्स्ट्रक्शन दिले. ताच्या उपरांत 31 मेची तारीख पुराय जाल्या उपरांत हांव स्वता इन्स्पेक्शन करपाचो आशिल्लो म्हणून आज सकाळच्यान हांवें इन्स्पेक्शन सुरवात केलां. सगळ्यात पयली सेंट्रल पणजी एरिया म्हणजे सिवरेज आनी रोड्स हातूंतली सिवरेज पायपलायन सेंट्रल हातूंतल्यान आमी 7.4 किलोमिटर्स कंप्लीट केली. टोटल मॅन्युअल 251 मॅन्युअल्स ओके. 3.5 किलोमिटर्स रोड आमी घेवनूय कंप्लीट केला. पायपलायन आनी रोड रिस्टोरेशन सेंट्रल पायपलायनींतल्यान आमी पुराय करपाक शकले. ह्या विक्याच खातीर सांगता, तशी पळोवंक वचत जाल्यार पणजेंतली सिवरेज ही पोर्तुगीज टायमा वयल्यार घातलेल्या हातूंतल्यान आशिल्ली. सर्विसीस सगळ्यो ज्यो आशिल्ल्यो ह्यो सगळ्यो थोडेशे कन्सल्टेशनाचे प्लॅनिंग कन्सल्टंटाचे फेल्युअर जाल्ल्या कारणान कामाक थोडोसो उशीर लागलो. कामाक थोडोसो दोश आसा ना म्हणना आमी, बट तो सगळो ओवरकम म्हज्या स्मार्ट सिटी परत PWD आनी WRD हेंच्यांनी केला. हे सगळें करता आसतना सेंट्रल पणजे आसतलो, सांतिनेज एरिया आसतलो, रायबंदर एरिया आसतलो ओके. सिवरेज वर्क इन फोंतिनाज परत आसतले मळा एरिया, मिरामार एरिया आनी आल्तिनो हांगांतल्यान सगळ्यात पयलीं व्हडलें काम जें आसा पयलीं सिवरेज पायपलायन घालपाचें सगळी कडेन आमी कंप्लीट केलां. प्रत्येक कडेन ज्या ज्या एरियेन आमकां जी सिवरेज घालपाक जाय आशिल्लें पयलीं तितकें सगळें कंप्लीट जालां. ज्या ज्या तेजे मॅन्युअल्स घालपाक जाय आसले ह्या सगळ्या एरियेंतले मॅन्युअल्स घातले आनी ताका सेपरेटली आमी पायपलायन सेपरेट भायर हाडून दवरला जेन्ना हावस कनेक्शन फक्त दिवपाक जाय. हांव सगळ्या पणजेकारांक सांगताय बी आनी रिक्वेस्टूय करता की तेंच्यांनी आतां न्यू सिवरेज कनेक्शन बेगिनात बेगीन घेवपाची गरज आसा, जेणे करून आमकां ओल्ड सिवरेजीची पायपलायन ती स्टॉप करपाक जाय आनी मेन गटारांनी जी मेन सिवरेजीची पायपलायन जो पर्यंत आमी काडिना तो पर्यंत कंप्लिटली आमी जें म्हणटा उदीक चॉकअप जावपाचें काम जें आसा हें बंद जावचें ना. कारण आतांची सिवरेजी पायपलायन घातल्या ही व्हडल्यो पायपलायन घातल्यान ती रोडाच्या पोना घातलेली आसा आनी गटारां थोडीशी वयर आसा. त्या खातीर पणजेकारांनी सहकार्य करून ताका सगळ्यांनी आतां कनेक्शनां घेवपाक आपूण नवीन कनेक्शन घेवपाक सुरवात करपाक जाय. आमी बरेचशे रोड हे कॉन्क्रिटीकरण एकदांच करता जेणे करून फुडल्या 25 वर्सांक पणजेन परत प्रॉब्लेम जावचो ना. विचार कसा कॉन्क्रिटीकरण रस्तो करता तो फुडल्या 25 वर्सांचो विचार करून करता. म्हणून थोडोसो कॉन्क्रीट रोड करपा खातीर एकदां क्युरिंग करपाक 21 दीस वता. रस्तो फोडून केल्या उपरांत 1.5-2 म्हयने लागता. बट आयच्या घडीक बरेचशे रोड केल्यात. थोडे रोड जे आसा पळय ते थोडे कडेन इनकम्प्लीट जावपाचे उरल्या ते आमी जे ते कंप्लीट करतले. मेन आतां हांवें सांगपाची गरज ना, पणजेकारांकूय खबर आसा की मुळात 3 ड्रेनींतल्यान उदक जें आसा पळय हें मांडवीन वता. आतां इतके मोठ्या प्रमाणात उदक सकयल येवच्या कारणान हाय टायडाच्या वेळार मांडवीची 3य मुखां जी भितर वता उदीक तें बंद जाता आनी उदक जें आसा तें पणजेन सांठोवन उरता. आतां हेकाय बी आमी एक स्ल्यूज गेट घालून तें उदीक हाडप आनी पंपींग करून उदीक भायर काडप हाची सिस्टम आमची WRD करतले. फुडल्या 3 दिसांच्या भितर मांडवींतलो काही भाग आमकां जो डिसिल्ड करपाक जाय तो ह्या 3 दिसांच्या भितर थोडोसो आहा तो डिसिल्डूय करतले जेणे करून थंय स्टोरींग कॅपेसिटी वाडटले. आनी बाबुशान जें काल म्हटलां पयलीं तातूंतय हांव सांगता म्हणजे हायटायड जेन्ना जाता पयलीं तेन्ना थोडोसो वेळ आमकां उदीक स्टोरिंगाची कॅपेसिटी पणजेन खंयसरूच नासल्या कारणान थोडो वेळ भरूय शकताले. पण ताजेरूय सोल्युशन जें आसा पळय न्ही तें आतां आमच्या बदामी WRDच्या इंजिनियरान दिलां. खातीर तेंय बी उदक जें आसा पळय पंप करून भायर काडून उडोवपाचें त्यांनी सुरवात केल्या. हांवें इन्क्लुडींग CCP आमची सगळी डिपार्टमेंटां बारीक बारीक ड्रेनी ज्यो आहा पळय न्ही ज्यो ब्लॉकेजीस आसल्यो त्यो क्लियर करून मेन ड्रेनेजीन घालपाचें काम हे पुराय तेंच्यांनी फुडल्या 2 ते 3 दिसां भितर कंप्लीट जातलें. कारण आमी जरी सगळें काम म्हटलें तशें 90% काम जरी कंप्लीट जालें आमी 100% म्हटलें पण इट इज अ बीग वर्क तशें पळोवंक वचत जाल्यार. पण आमी टार्गेट दिल्लो तो टार्गेट खूब मोठ्या प्रमाणांत तेंच्यांनी टार्गेट अचीवूय केला
बारीक सारीक काम आहा ते ड्रेनी क्लियर करून जॉईन करप आनी मेन ड्रेनीन हाडून सोडप हें उरलेल्या 2-3 दिसांक कंप्लिटली जातलें. हें आतां त्या मान्सुनान पणजेन उदीक भरचें न्ही हाच्या खातीर आमी पुराय चत्राय घेतल्या आनी पुराय काळजीय घेतल्या जेणे करून तें भरचें ना हाजी आमी जबाबदारी घेता आनी तेद्या वेळार इन फील्ड काम करपाची आमची तयारी आसा. ही मुख्यमंत्री तो आमदार आनी बाकीचे सगळे इंजिनियर ते सगळे आसतना इन फ्युचर आमी परत सांगता युटिलिटीज म्हणजे जेका तुमचो नेटवर्क केबल आसतलो इलेक्ट्रिसिटी केबल आसतलो गॅस पायपलायन आसतली आनी वॉटर पायपलायन आसतली एका सेपरेटली सिस्टम करून ते सेपरेट खंयचोच रस्तो न फोडटा खंयचोच फुटपाथ न फोडटा परत लोकांक दिसतलें कितें ते फोडटले काय म्हणून ना एकूय फोडचें ना पण ताका सेपरेटली पायपलायनी घालून तांच्या प्रत्येकाच्या घरान कनेक्शन दिवपाचें काम हे सुरवात उरतलें. फक्त सीवेजीचें कनेक्शन हे तेंच्यांनी कंपल्सरी घेवपाक जाय. आत्तां आमी आयडेंटिफाय केला त्या प्रमाणे सांचुरीतल्या एका नाल्यान 58 जणांनी सीवेज सोडटा आमी आयडेंटिफाय केला. पार्सेकाराक आतां सांगला CCBच्या इंजिनियराक 8 दिसाच्या भितर तेंच्यांनी जर सीवेजीचें कनेक्शन घेतलें ना आनी ती लायट आनी उदक आमी कट करतले. लोकांनी म्हणजे आतां आमी पळयताले की बरेचशे फावटी आपल्या हाडून कोणा नालो आसा म्हणून पायप भितर सोडून दिवप ही रॉंग सिस्टम आसा. पणजेंत जर क्लिनिनेस मेंटेन दवरले आसत जाल्यार कमर्शियल शॉप्स आनी रावता त्या लोकांनी बिल्डर्स हांच्यांनी सहकार्य करचें पडटलें. हांच्यांनी सगळ्यांनी सहकार्य करचें हाजी आमी अपेक्षा करता. आमी जें काम केलां जें आमी जें सांगलेल्या प्रमाणे तितकें काम हांव आमच्या सायटीचेर घालता जेणे करून तुमकां आमी पुराय काम म्हणजे कितलो किलोमिटर रोड केलो कितलो किलोमिटर सीवर पायपलायन घातली आनी बाकीचे कितले मेन्युअर्स आनी करंटली कितलें कंप्लीट जालां हे सगळ्या जाणांक तुमकां आत्तां सर्क्युलेट करपाक लायता जेणे करून थोड्या जाणांक फक्त नाहक टिका करपाची संवय जाल्ली आसा आनी व्हडली स्टोरी क्रिएट करपाची. एक्चुअली जें काम आसा पळय न्ही हें प्रॅक्टिकली न पळयता हांव खंत व्यक्त करता. म्हाका दुख्ख आसा पणजेकारांक स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर बरोचसो त्रास सहन करचो पडलो हांव ना म्हणना ताज्या बद्दल हांव दुख्खय व्यक्त करता. पण फुडल्या 25 वर्सांक जर बरें मेळटलें आसत जाल्यार ताच्या खातीर थोडेशे कश्ट आनी दुख्ख तेंच्यांनी थोडोसो बिजनस लॉस तेंच्यांनी सहन केलो त्या बद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करता. बट इन फ्युचर तांकां अशा पद्दतीचे खंयचेच रोड बंद दवरून आमकां त्रास करपाचे ना किंवा कोणीच कोणाक मुद्दम त्रास करूंक ना. आमचे त्रास करपाचें इंटेन्शन ना आनी सरकारान तर स्वताहून मुद्दम त्रास करूंक ना. डिले जाला हांवें सांगता पयलीं जे रॉंग कन्सल्टंट चूज जाल्ल्या कारणान जे कन्सल्टन्सी तेजी थोडीशी फेलियर जाली आमी काडून उडोवन आमचे इन हावस कन्सल्टन्सी आमी सुरवात केल्या आनी आमची चारूय डिपार्टमेंटां इन कॉर्डिनेशन स्मार्ट सिटी CCP PWD आनी PWDचे सीवेज वॉटर सप्लायचे इन्क्लुडींग WRD हे मेळोन सगळो प्लॅन रेडी करून तो प्लॅन एक्झिक्यूट करता. पण आतांच्या घडीक आमकां मेजर हे जो आसा पळय तें उरोवंक ना. फक्त युटिलिटी खंय शिफ्ट करप हाजेरूच उरल्या. बट युटिलिटी डक्ट आमी वेगळे कडेन तयारूय केल्या विदावट म्हणजे फोडाफोडी करिनासतना फुडलें काम जें आसा पळय युटिलिटी घालपाचें काम जें तें करतलें ताती हांव इवन दो कॉन्ट्रॅक्टरांनी बी थोड्याशा म्हणजे थोड्या कॉन्ट्रॅक्टर फेल्युअर गेल्ले तांकां जाग्यार हाडून परत काम केलां. पण एकंदर स्मार्ट सिटीच्या सगळ्या कामगार आनी बाकीच्या सगळ्यांनी जे रात दीस मेळून काम करता तेंचेय हांव एप्रिशिएट करता आनी खरोखरूच तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. उरलेल्या फुडल्या 8-10 दीस रात दीस डे एंड नायट मेळोन उरलेलें काम कंप्लीट करता हेजी म्हाका खात्री आसा. स्मार्ट सिटीचें तशें संजीत रॉड्रिक्सान काम हातांत घेतल्या उपरांत बरीचशीं कामां कारण तो लोकल ताका CCBन मेयर रावल्ल्या कारणान बरीचशीं कामां खबर आशिल्ली तेणी जाता तितक्या बेगीन ती कामां जाग्यार उडयली. सो दॅट त्या खातीर हांव उरलेली 2-3 दिसांची फक्त कनेक्टिविटी आनी ड्रेनेज डिसिल्टिंग इतकेंच काम उरलां. ते एक मान्सून 5 तारखे पयलीं येता पळय न्ही त्या 5 तारखेच्या पयलीं ते सगळें जें आसा पळय हे पुराय करता. क्वालिटी वर्क आसा हे पळय कशा सांगता तुका हांव 100% काम जें आसा पळय न्ही हांव तुका 100% कामाची सर्टिफिकेट दिना पण 90% काम जें आसा पळय न्ही स्वता उबें रावन घेतल्या. खंयसरूय कारण उदकाचो फोर्सूय येदो व्हडलो आसता एखादें दुसरें बारीकशें खंयसरूय जरी जालें परत करपाची आमची तयारी आसा. त्याच कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान परत आमी करून घेतले. हांव तें सांगता वी आर नॉट स्पेंडींग सेपरेटली मनी फॉर दॅट पर्पज. तोच कॉन्ट्रॅक्टर येवन खंयचो जर एखादो रस्तो खचलो आसत हांव ना म्हणना कारण खूब मोठ्या प्रमाणात पयलीं खूब उदक जिरतालें. आतां हालतीन आनी परिसरांतलें सगळें उदक जें मांडवीन वचपा खातीर पणजेंतल्या 3 ड्रेनी शिवाय आनीक ड्रेन ना त्या ड्रेनींतल्यान येवचें पडटा. त्या खातीर हो जो आहा पळय एकदां प्रॉब्लेम जाता. CM स्मार्ट सिटीचे जे बस स्टॉप आसा न्ही तेचेर मातशे लोकांचो इश्यू आशिल्लो बसोंक बी मेळना. हय आमी रेक्टिफाय करता. ओवरऑल स्मार्ट सिटीची 90% कामां जाली काय मनसून उपरांत आनीक काम परत जावपाचें आसा. हे पळय आतां फक्त युटिलिटीचें काम उरलां आनी आमकां मेन ड्रेनी ज्यो आहा पळय त्यो पावसा उपरांत आमी तेजो नवीन प्लॅन जो आतां तयार करता परत केन्ना येवचें म्हणून. अदरवायज स्मार्ट सिटीचें तशें 90% काम कंप्लीट करता. सर 18 जून रस्त्याचें काम किंवा आत्माराम बोरकर रस्त्याचें जें काम आसा
मेजर ती कामां अजूनही ती जावंक कामां जावंक ना ती आमी हातान घेतले कारण ते कॉन्क्रीट रोड जे आहा पयली हे करपाक जाय कारण त्या खातीर सांगलें आमी आतांच्या घडीत पुर्तुगीज टायमावयल्यो ड्रेन त्या ड्रेन ज्यो करता आसतना आमकां त्यो ड्रेन कंप्लीट केल्या शिवाय हे कॉन्क्रीट करूंक ना. सर ते आफ्टर मनसून आतांच्या घडीक आमी फ्युचर प्लॅन डिसायड करून मागीर ठरयतले खंयचो रोड पयलीं घेवन खंयचो रोड मागीर घेवन. चला हे तेंची ती तांकां जरा